घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या बरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानो हो शुक्राचो दीस तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादाचो ब्लेसम आसूं आनी कृपेचो जावं दी. तसो जिजो तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. उतारास तुमकां म्हणटा की नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 गाणांत अविश्वास 26, 25 आनी 26 पळय घडी बरं. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिवं सर्वेस पर तुका आशिर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळू आनी तुका सांबाळू. आज सर्वेस पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू आनी तुका राखो मुखार. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको तुजेर फांको तो तुजेर फांको. आज सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू आनी तुजी दया करू. आज तुका राखून दितो तुजी दया तो करतलो धनी तुज्या सांगात आसा. वडीस 26 पळय सर्वेस पर आपले मुखार तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं आनी तुका समाधान दिवं. कित्याक म्हणल्यार आज जावं फ्रो आमकां कितें लागो शांती ना समाधान ना. कितें इरार आमकां दोशी दिता जावं फ्रो आमच्या कुटुंबादारा मदें कितेंय आज अस्कत काय अडकळ्यो इराराय बेजाराय काम करता जावं फ्रो आज उतार देवाचे आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. व अपुर्बायची घडीत हांव तुमच्या मुखार एक दवरता. फाटल्या 3 म्हयन्या पयले घडली घडीत हांव 3 म्हयन्या पयले देवाचे उतार अशें शेअर करनासतना एका भयणीक बरें आपुर्बाय लागले दिसता तिणें बरोवन घेतलें आनी तिच्या घरा एक व्यक्ती केदाळ येवन वेतालो. इवन कितें सामान हाडचें जावं दी आदार दितलो ह्या भयणीक. एक दीस आयिल्ल्या वेळार हिच्या व्यक्तीचें मुखामळ ल्हान जावन आसलें एकदम खंती बरी जावन आसलें आनी भयण विचारलेली बस कितें जालां तुका आज तुजें मुखामळ एकदम खंती बरी जावन आसाय इराराय भोगून आसाय तूं कितें कितें जालां तुका. तेन्ना तो भाव म्हणा लागलो की म्हजी बायल बरी ना गांवांत आनी प्रत्येक तरान म्हाका वचोंक जायना जायते कश्ट आसा. ताका ती भयण म्हणाली वेट कर हांव तुका कितें बरोवन दिता तें सदांच वास आनी देव तुका आदार दितालो देव तुका आदार दितालो. आनी तेन्ना हिणें बरें करून नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 बऱ्या रितीन बरोवन दिलें हिंदीन. आनी म्हज्या मगाची एका हिंदी मात येताली आनी हो भाव त्या दिसा काम मुग्दोन एक 3 वरां तशें सुवातेर बसलो आनी हे उतार तेणें वाचूंक सुरू केलें.
हे 5-10 मिनटां वाचता आसतना ताका कितें भोगल्या बरी जालें आनी तेच्या दोळ्यान दुखां गळोंक सुरू जाली आनी ताका बरें लागलें आनी ताणें कंटिन्यू मागणी केलें कंटिन्यू ते हे उतार वाचूंक सुरू केलें एक अर्दे वर कंटिन्यू ताणें देवाचें उतर वाचलें वाचून जावंक आनी ते कामांत तो मग्न जालो आनी सुमार एक 9-9:30 वरां घरा गांवांत ताणें फोन केलो आनी बायलेक सांगलें की पळय हांवें त्यो वॉट्सॅपाचेर एक खंयचे उतार म्हज्या एका भयणीन बरोवन दिल्ले आसा ते तुका धाडटा तूं कंटिन्यू ते वाचूंक सुरू कर तुका बरेंपण लागता ताकाच ती भयण म्हण ती बायल म्हणा लागली की म्हाका आज दनपारां 11-12 कठीण पोटान दूख आसली आनी हांवें कितें ज्यूस पियाली आनी हांव न्हिदोंक गेली 1 वरां तशें हांव न्हिदोवन एक 4 वर उठता आसतना म्हज्या पोटान कांयच दूख ना आनी तिका लिव्हराचे प्रॉब्लेम्स पण आसले कांयच दूख ना मात्र न्हय की इतली भूक लागताली की हांवें सांजेर घट्ट नश्ट केलो नश्ट करून आनी 2 घंटे आनी जोरान भूक लागताली म्हाका आज राती बरें करून 3 म्हयने उपरांत पयल्या पळय चपाती भाजी आनी कितें सगळें पोट बंद केल्लें म्हणल्यार 3 म्हयने उपरांत आजच सही 4 वरांचो नश्ट बरो केला हांवें आनी 7:30 बरें करून हेवी फूड हांवें खाला बट आतां 9:30 जाली येदो अशें दूख ना म्हाका वॉमिटींग ना गॅस्ट्रीक ना एसिडिटी ना इवन कांयच ना कशें बरें जालां म्हाका कळीत ना ताकाच घोव म्हणा लागलो की म्हाका कळीत ना एका भयणीन दिल्ले उतार हे आनी तूं कितेंय सकत आसा एक्झॅक्टली 3 वरां तो 3:30 हांवें हे उतार वाचूंक सुरू केलें जावं फुरू त्याच उतरां तुका बरें क्विकली 9:30 वरां त्या भयणीच्या राती तो गेलो तो म्हणा लागलो की तुवें कितें बरोवन दिलां पळय म्हजी बायल कंप्लिटली बरी जाला प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक देवाच्या उतरां सकत आसा देवाच्या उतरां पदवी आसा हे उतार वाचता आसतना आमच्या मोतीन समाधान मेळटा हे उतार वाचता आसतना आमकां धैर्य मेळटा आमकां घटाय मेळटा आमची कांवचिनी पयस वता हे उतार वाचता आसतना जे कितें नॅगेटीव कितें जायना हांव चलवालां म्हज्यान वचूंक जायना मुखार आनी कितें करचें बुराक कावचिनी कंगाल इराराय हें सगळें तुका सोडून वता हांगा पळय आपुरबायन म्हणटा गे म्हज्या फाटल्यान सगळें म्हणा जाता तुमचो हात उक्तो दवरा जातालो दोळे धांपा नाजाल्यार म्हज्या सांगाता फाटल्यान म्हणा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो ह्या सकाळच्या तुज्या हातान तुज्या कुटुंबाच्या सहज संद्याक उबार आनी तसो सर्वेस्पर देव तुज्या बायलेक तुज्या घोवाक तुज्या भुरग्यांक तुज्या भावाक तुज्या भयणी तुज्या आवयक बापायक माय मामाक आशिर्वाद दिवं आनी तांकां सांबाळू आज घोव पार गांवांत आसा जावं फ्रो बायल गांवांत आसा बायल पार गांवांत आसा फ्रो घोव गांवांत आसा भुरगीं आज गांवांत आसा तुमी घोव बायला पार गांवांत आसा जावं फ्रो आज तुमच्या भुरग्यांक तुमकां बायला गांवांत काम करतना वावर करतना तो देव तुमकां सांबाळू बरो दवरा बऱ्या रितीन उतार आनी कामाक वता आसतना येता आसतना सांग कित्याक म्हळ्यार देव तुमकां सांबाळू कितें कितें आमी चिंतच्या बदला कितें कितें आयकोवच्या बदला कितें कितें वाचच्या बदलाक एकामेकाक सांगा वाचया उलया कित्याक देवाच्या उतरां सकत आसा परतून म्हणया सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आज जावं फ्रो विजाच्या समस्या आसा रिणाच्या समस्या आसा जावं फ्रो इमिग्रेशनच्या समस्या आसा हे सगळ्या कश्टांतून देव तुका सांबाळू आनी तुका राखो पळय म्हणया सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळो वर्स 25 आमकां म्हणटा की म्हणया रिपीट कर सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको
सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुझेर फांको सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुझेर फांको सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुझेर आणि फांको तुझी दया करो आणि तुझी दया आणि करो तुझी दया करो आणि तुझी आणि दया तुझी करो दया करो आणि तुझी दया आणि करो तुझी दया करो आणि तुझी दया करो प्रत्येक वर्ष 26 म्हणटा पण रिपीट करूया सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखव सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका सर्वेस्पर दाखव आपल्या मुखामळ तुका दाखव सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखव सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखव सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका सर्वेस्पर दाखव आपल्या मुखामळ तुका दाखव सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ आणि तुका तुका दाखव शांती देव आणि तुका आणि तुका शांती देव आणि तुका आणि तुका शांती शांती देव आणि तुका आणि तुका शांती देव आणि तुका शांती दिव हे बऱ्या रितीन अपूर्व्यान बरोवन दवरया आणि बायट करया कोणी तुमच्या खंयची तांचे समस्या तांचे कश्ट तांचे दूख कोणी तुजो भाव तुजी भयण शेजारी कोणी तुज्या लागीं हे खंयचेय तांचे कश्ट शेअर करता जाल्यार सांगा तसो देव पळय म्हणा सर्व तांचे समस्या आयकून जावं म्हणा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवन तुका सांबाळू सर्वेस्पर मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया कर सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं तुज्या भुरग्यांक तुज्या गांवाक तुज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तो शांती दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोवन दी आनी तो तुका सांबाळून दी तो तुमकां राखून दी तांचे पाप निराश पावन दूख इरारे पयस वतले तांकां धैर्य मेळटलें घटाय मेळटलें त्या खातीर आसतना उत्तेजनाची उतरां आमी उलोवया पण हांगा बोवा पुरवाय म्हणटा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवन तुका सांबाळू तितलेच पुरो सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवन तुका सांबाळू म्हणाय काय म्हाका आसखंडी जावं तांचे निराशपण तांचे नेगेटिव्ह थिंकींग तांचे एक बेजाराय तांचे एक इराराय तांचे तान पयस सुदी तसो देव तांकां राखून दी सांबाळून दी कित्याक आमी युट्यूबांत आमी आयकता आसा वॉट्सॅपार पेटिशनां कितलोय लोक आज कश्टान आसा कितलोय लोक आज पिडेन आसा हर एक दिसा लोकांच्या दांतला दुखां गळटे आसात सलवणी कावचिणी भिरांत अस्कत काय सोसूंक जायना थोडे पडचे कश्ट म्हज्या मोगाच्यान ही जावन आमची भाव भयणी तो सर्वेस्पर देव तांकां आशिर्वाद दिवं आनी तांकां तो सांबाळूं हर एका दिसा ह्या कश्टांत हांव विघ्नांत हांव अनवरांत हांव दुखांत हांव हस्कत कायतान असमाधानांत हांव कामनांतली समस्यो पयशाच्यो समस्यो रिणाच्यो समस्या ह्या सगळ्या समस्येंत हांव सर्वेस्पर देव तुमकां सांबाळूं आनी तांकां राखून व्हरूं आनी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तांचेर फक्त तांकां शांती समाधान लाभो शांती समाधान लाभो त्या खातीर आसता कोणीय जावं दी आमकां कळीत ना तांच्या जिवितांत कितले समस्या आसा म्हणून कितें म्हणटा जाल्यार तांचे विशयान बरें सांगा बरें उलयात तांकां आनी देवाची उतरां द्वारे ल्हानशी समजुणी दिवया देव तुज्या पक्षाक आसा भिया नाका आयज शुक्राचो दीस आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्लो दीस आज जावन आसा आनी प्रत्येक तरान समया जेजू कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे हे उत्तेजनाचे बरे करचे दयाळायचे मोगाचे काळीज आज म्हाका निर्मी कित्याक म्हजोच भाव म्हजीच भयण ह्या संवसारांत कश्टान आसा तांचे तरी मागचे काळीज आनी तांकां बुजवणेचे काळीज तांकां बुजवण दिवंक आज म्हाका योग्य कर समया कित्याक तुज्या उतरान म्हाका घट कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारखे एकडी बरें आमचे थोडे दांपया ह्या सकाळीच्या वरांत आमी अर्घा दिवया वाकाणया आनी दिनवास या प्रत्येक ताका अर्घा वाकाणी दिता आसतना हांगाशी 2 टेस्टिमनी आयकोवच्या पयलें आमकांच मी सोम्याच्या समर्पित करया तसो जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं आमच्या भुरग्यां म्हणून आशिर्वादीत करूं आमच्या कुटुंबाच्या संद आशिर्वादीत करूं सांगाता म्हणून त्या सोम्या अर्घा दिव्या आनी स्तुती कर म्हणया मुगादर्या सर्वेस्परा मोगाळ मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका इरसनारा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वेस्परा मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका इरसनारा दी कृपा काकुळदरा दी कृपा काकुळदरा संत्राळी संत्रळी गड पाताळी पातळी वैभव सुम्या तुझो वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी काळजान
सदांकाळी मोनान सांज सकाळी मनान सकाळी पेटय मोगा उसो पेटय मोगा उजो ओ संत्राळी संत्रळी गुण पाथळी वैभव सुम्या तुझो वैभव सोम्या तुझो सदांकाळी काळजां सदांकाळी मोनान सांज सकाळी मनान सकाळी पेटय मोगा उजो. या सुवाते दोन टेस्टिमनी आसा म्हज्या मोगाच्यान आयकव्या त्या सुम्याक अर्घ दिवया आनी वाकणया. हांव कॅरोलीन उडपितावन हांव म्हज्या नेफ्यू आनी घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो नेफ्यू फाटल्या म्हयन्यांत कठीण तापांत ओळवळून आसलो, तशेंच हॉस्पिटलाकी एडमीट जाल्लो. हांवें पेटिशन घाल्ला ते दळा म्हाका जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें रिपीट केलें आनी एक हप्त्या उपरांत म्हजो नेफ्यू डिस्चार्ज जालो आनी आतां बरो आसा. तशेंच म्हजो घोव फाटल्या 7 म्हयन्यांत हांव कामाक भायल्या गांवांत ट्राय करनासलो. हांवें पेटिशन घाल्लें. वर्ड ऑफ गॉड साम चॅप्टर 91 वर्स 15 आनी फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 6 रिपीट करनत आसली. फाटल्या म्हयन्यान म्हज्या घोवाक बऱ्याक फावोक जाला. हांवें ह्या जप केला धन्य देवाक अर्घ दिता. देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. हांव निड्डोडीतावन उलयतां. म्हजी पयली साक्स भयणीची. म्हज्या भयणीक आस्थमा आसा. एक दीस बांद्यार 3 वरां ब्रिदींग प्रॉब्लेम सुरू जाले आनी आमी आस्पत्रेक व्हेलें. तिजें कंडिशन सिरियस आशिल्लें. तवळ ब्रदर प्रकाशन दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी कंटिन्युअस रिपीट करनाशिल्लें. 12 दिसांनी ब्रिदींग प्रॉब्लेम नॉर्मल जावन ती घरा पाटी येयली. तशींच म्हजी दुसरी साक्स. म्हज्या भयणीक सर्पसुत्त जालें. तें गूण जालें. इल्ल्या दिसान परत्यान हुस्कालें. तवळ ब्रदर प्रकाशन दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी तें सर्पसुत्त कंप्लीट गूण जालें. तिसरी साक्स म्हज्या भयणीच्या जावयाची. तो परगांवांतावन गांवाक आयिल्लो आनी ताका कामाचे समस्ये जाले. तवळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. 2 म्हयन्यान परत्यान सेम कामाक तो परगांवाक पाटी गेलो. म्हजी चवथी साक्स म्हज्या भावोजीची. म्हजो भावोजी कोविड-19 वेळार गांवाक आयिल्लो. तवळ ताजें काम गेल्लें. 10 म्हयने तो गांवांत आसलो. तवळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी कंटिन्यू रिपीट करनाशिल्लें. भावोजीक परत्यान बरें काम मेळ्ळें आनी तो परगांवाक पाटी गेलो. इतली व्हडली अजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. 5 भासोनी आमी जण एकले सांगला उसाऱ्याने म्हणया. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 12 तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितालो. साम चॅप्टर 102 वर्स 17 निराधारचे प्रार्थना तो आयकतालो. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31 कित्याक सर्वेस पोस्ट सदांकाळ पर्यंत सांडिना. साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो. तुज्यो येवजण्यो ह्या म्हयन्यांत ह्या वर्सा सफळ जावं दी. तुज्या कुटुंबाची तुज्या भुरग्यां खंयची येवजण्यो आसा तो देव सफळ करून दी आनी तुमकां राखूं दी आनी तुमकां सांबाळूं दी. परत 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या भयणीच्या दुवेची साक्स दिवंक खुशी व्हरतां. म्हज्या भयणीच्या दुवेक 6 म्हयन्यांत डॉक्टरान डेलिव्हर जाता म्हणलें आनी सिझरियन करीचें म्हणलें. त्या वेळार नॉर्मल डेलिव्हरी खातीर आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक पिटिशन घालें. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 9:40 चवथी वळ
ಪ್ರೋವರ್ಬ್ 24-25 ವಳಾನೆ ಕೀರ್ತನ 16 ವಳಾನೆ ಕೀರ್ತನ 28 वळ मागोवंक म्हळें आमी तें मागलें. उपरांत परतून ताका डिलिव्हरी त्या दाडा जावना. मागीर 8 म्हयन्यांनी ताका डिलिव्हरी जाता म्हूण एडमीट केलें. त्या दाडा आमकां वर्ड ऑफ गॉड जोशुआ 9वी वळ आनी इजाया 41 वळ आनी जेरामिया 29 वळ मागोवंक म्हळें. तें मागलें आमी. तें मागल्या उपरांत तें नॉर्मल डिलिव्हरी ताका जाली. इतले व्हडे अजाप केल्ले धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव अर्गां दितां. हांव कोडयालतान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या कुटुंबाची साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें अर्गां दितां धन्य देवाक, ताणें म्हज्या कुटुंबांत ओतिल्ल्या सर बेसांवां खातीर. हांव म्हज्या धुवेक इस्कॉलाक सोडून फाटीं स्कुटरार रोड क्रॉस करतना म्हाका एक इन्नोवा गाडी येवन मारली. हांव मार्गाक उसळ्ळी. म्हजी गाडी दुसरे कडेन उसळ्ळी. उठून पळयतना म्हाका कांयच जावंक नाशिल्लें. दुसऱ्या दिसा सावन म्हाका पोट दूख जावन कठीण ब्लिडींग सुरू जालें. मागीर स्कॅन करतना कळोन आयिल्लें की एक फायब्रॉइड्स आसा म्हणून. डॉक्टरान युट्रस काडिचें म्हणून सजेशन दिलें. त्या दुखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. त्या वर्ड ऑफ गॉडांत म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां. धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजो पूत विजिटींग विजार दुबाय गेल्लो. मस्त इंटरव्यू ताणें दिल्ले, पूण 2.5 म्हयनो तो थंय रावुल्लो. उपरांत ताका देवाच्या उतराचेर भरवोसो दवरून मागता आसतना देवान आमकां कुटुंबाक सोडून घालूं ना, म्हज्या पुताकय सोडून घालूं ना. बऱ्यांतलें बरें काम ताणें ताका फावो केलां. देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या कुटुंबांत सर्वांक आदार दिवन राखण व्हेल्ल्या धन्य देवाक होगळाप स्तुती जावन आराधन महिमा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बळ्या मोठवानी अळगत असताना डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:2 एकडे आम्ही वाची आणि ऐकूया. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उत्तर तू ऐकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतार तू ऐकाशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद हे तुझेर सर्व आशीर्वाद तुझे, तुझ्या कुटुंबाचे, तुझ्या भुरग्या बाळांचे देवून येतले. सर्व आशीर्वाद खंयची ती आशीर्वादीत जातले तू शहरात. आशीर्वादीत तुवें तुझ्या शहरात जावंक जाय. तुझ्या भुरग्यांनी, तुझ्या गांवांत, तुझ्या बैल्यान, तुझ्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी तुमच्या शहरात तुम्ही आशीर्वादीत जावंक जाय. आशीर्वादीत करतलो देव आमच्या संगात आसा. ताका जेनेसिस चॅप्टर 12:2 म्हणटा की अब्राहमाक देव आपूर भायन म्हणटा की आवळा पळया, हांव तुझे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो. हांव तुझे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद तुजेरच हांव आज आशीर्वादीत करतलो. आनी तुझे नाव वर्ते करतलो. तुझे नाव सदांच वर्ते करतलो. आनी तूं जातलो एक आणि आशीर्वाद. तूं जातलो एक आशीर्वादीत. कोणा म्हणटा अब्राहमाक देव म्हणटा तूं जातलो एक आशीर्वादीत. तूं जावतलो एक आशीर्वादीत. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज संवसारान लोक कश्टोन आसा. आमी आशीर्वादीत जावंक जाय आनी हेरांक आशीर्वादीत करतली आमी जावंक जाय. हेरां खातीर मागचे देणे आमकां देवान दिवंक जाय. पळय एक वर्ते देणे आमकां देवा, हेरां खातीर मागचे देणे देवान आमकां दिला. ते देणे आमी यूज करूंक जाय. जाता तितलो तेनपा 3 तो 4 पळय आमची इंटरसेशन हर एक संवसाराच्या सगळ्या लोकां खातीर मागून आसा. आज शुक्रार म्हज्या मोगाचे न्हू, आज शुक्रारा, आज राती 11 तावन 5 वरां पर्यंत आमच्या आज सांगात 7 राती जेरिको प्रेयर आमी सुरू करतलो. कित्याक म्हणल्यार आमी मागोवंक जाय. कित्याक कितलोय लोक कश्ट आमी आज पेटिशन, इतली पेटिशन आमकां येवन आसात की 1 वर्साचो भुरगो कॅन्सर, 6 म्हयन्याचे भुरगे कॅन्सर. आज लोकां दुकां गळयतात, ताच्या कुटुंबांत आज रट्टे आसात. आज आमी जण एकली आशीर्वादीत जावंक जाय. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:8 पळय आमकां उतार म्हणटा की तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर तो सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो.
सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो, त्या देशांत आशीर्वाद घालतलो. आज आमी आशीर्वादीत जावया. आज सुम्या थंय एक जावन रावया. येवच्या कश्टाक दुखाक इरारायक अस्कतायक फॉलो करचे नाका. आज त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या सडवंदरचो पाटलावदार आमी जावया. ताच्या मोगांत आमी एक जावन रावया आनी ताचीच भुरगीं ताचीच परसां आज कितली अस्कत जाल्यार कश्ट ते आसात, आज जळान दुखां घालतात, ही आमची भावंडां आमची भाव भयणी तांच्या खातीर निरंतरी मागया म्हज्या मोगाच्या न्हू. कित्याक ह्या दिसांनी इल्ल्या मागण्यान भितर सरा. तुमच्याच जावं फुरो तुमच्या वाड्या जमतींत हर एका आयतारा जावं वाड्या जमती असो वसा आनी बसा त्या वाड्या जमतीन. जावं फुरो तुमच्या वाड्यांत कोणी पिडेस्त आसा वचून ताका विजीट करा. जावं फुरो तुमच्याच फिरगेजेंत हर एका दिसा खंयच्या हर एक हप्त्यांत एक दीस मागण्याची जमत आसा त्या जमतेंत वसा. जावं फुरो थोडो लोक आसा वसा थंय बसा आनी सांगाता मेळोवन सोम्या अर्घा दिवया, वाकण्या आनी सांगाता मेळोवन हेरां खातीर मागया मागया. आज म्हज्या मोगाच्यान सोम्या थंय एक जावन रावया आमी. सोम्याची अगणी सकत आनी पदवी हर एक दिसा आमी आज अनुभव करचे तसली आमी जण एकले जावया. कित्याक त्या देवान आमकां जण एकल्यांक देणें दिला, विंगड विंगड देणें दिला. पोर एक भाव म्हणटालो म्हाका, ब्रदर म्हजो सो एंड सो टायम कामाचो जावन आसा, काम जाल्या तक्षण हांव हॉस्पिटलांत वता, एटलिस्ट 5 पेशंटाक हांव विजीट करून एटलिस्ट तांचें नांव घेवन येवन हर एक राती हांव तांच्या खातीर बसून मागता. आज कितल्यो बरीं कामां करनासा देवान तुमकां उदार काळीज दिला. अशें कितल्योय लोक आज चारिटी करनासा जावं फुरो कितल्यो हेरांची सेवा करनासा, कितल्यो विनवणेच्या मागण्यांत आसा, कितल्यो उपास करनासात, कितल्यो विंगड विंगड रितीन आज सुम्या थंय एक जावन देवाच्या परचे खातीर आज तुमी मागून आसा. तसो देव आमची तीच उर्बा आनी तेच निर्मळ काळीज सदांच आमकां फाव करून दी आनी ताच्या राजांत आमी जण एकले एक जावन रावया. आमेन. जण एकले आमच्या दोळे आमी दांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी मागया म्हज्या मोगाचें आसलो वेळ उगडे नासतना आमी सुम्या थंय एक जावन रावया आनी संवसारांतल्या लोकां खातीर मागया. मागण्यांत चड आनी चड भितर सरया. सोम्याच्या उतरांत आनी सोम्याच्या मोगांत आमी एक जावया. मागया आयचे दिसा मोगाळ आयचेजो प्रत्येक तर आयसीयूंत वेंटिलेटर म्हणचे लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकला कश्टांतल्यांक पिडेवंतांक अस्कत आसल्यांची काकूत कर सोम्या. तुजी दयाळ दिश्ट तुज्या भुरग्यांचेर लायचेजो. आज आमी मागता सोम्या आमचेर कितले लोकांनी माग म्हणला आनी कितले भुरग्यांची एग्जाम अस्कत जाल्यात ह्या जण एकल्या भावंडांक तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर आनी बेसांवांनी भर. तुजी अगणीत काकूत तुज्या जण एकल्या भुरग्यांचे देवय तुज्या दैवीक सत्यान भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरांगाची अनाउन्समेंट आयकया. ह्याच नेक्स्ट विकांत आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसली ती आमी कॅन्सल केला. ताच्या बदलाक टिमाची लिडर्स आनी को ग्रूप बॉम्बेचो को ग्रूप आनी लिडर्सांची ग्रोथ रिट्रीट आसतली. दयाकान लिडर्स एंड को ग्रूप बॉम्बेंत आसले. तुमी ताका जॉयन जाया. तुमच्या झोनांत तुमी थंय नांवां दिया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक आज कटकेरे कोटेश्वर फुल डे कन्वेन्शन आसा. दया करून तुमी जण एकले येया आनी सुम्याच्या मोगात आमी एक जावन रावया. तशेंच फाल्यां 3 ते 4:30 भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी पिडेस्तांक विशेष आराधन कटकेरे तांतूय तुमी सुकय नाकात. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू फेब्रुवारीच्या 5 तारखेक गॉस्पल बँड आसतले ओपन ग्रावंड. थंय युथांक पयलो जागो आनी सगळ्या तरणाट्यांक तुमी प्रोत्साह करा. भुरग्यांक तरणाट्यांक प्रोत्साह करा आनी वडिलां तुमकां येवंक अवकाश आसा. त्या खातीर ओपन जावन सगळ्यांक दयाकान येया. आयतारा दीस 5 तारखेर सांजे 6 ते 10 वरां पर्यंत सगळीं एकामेकाक सांगा आनी ह्या सांजेच्या वेळा आमी सांगाता म्हणून त्या देवाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया. त्या खातीर आमी होली लँड टुराचे अनाउन्स करता आसल्या ते नंबर तुमकां मेळ्ळा आनी तुमी थंय कॉन्टेक्ट करा. तसो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेने बरोवन दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन हांवें मेर UK स्टडी विजाक एप्लाय केल्ले.
हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें, तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करनासलो. खंयचेय प्रॉब्लेम जायनासतना म्हजी विजा म्हाका मेल्ल्याक देवाक हांव अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव बंटवळतान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या चेडवाक बरी सैरीक मेळोवंक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर सदांच वाचतालें. म्हज्या चेडवाक देवान बरी सैरीक फावो केल्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव बंटवळतावन उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव साबार तेंपातावन बऱ्या सैरीके पासत मागून आसलें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड फावो केल्ले ते हांव सदांच रिपीट करनासलें. थोड्या तेंपा आदीं म्हाका एक बरो चेडो फावो जाला, बरें कुटुंब फावो जालां देखून हांव म्हज्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव सुरत कालतावन उलयतां आनी हांव म्हजी टेस्टामनी दिवंक गळ्याक केल्ल्याक हांव बक्षाने मागतां. म्हजी आवय कठीण पेंगटाची दूख आसली. त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तनांत 30 वाक्य 2 ते आमी सदांच आमच्या तेर्सांत आनी रिपीट करनासलें हांव आनी अशेंत भायर भितर ताणें रिपीट करनासलें हांव. आतां आमच्या मांयची पेंगटाची दूख गुणी जाल्या आनी ती काय सोलोंक शकता. येदो व्हडलें जप केल्या देण्या देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टामनी हांव दिवंक आशेतां. जुलयाचे 7 तारखेर हांव म्हज्या एका प्रायाच्या बायल मनशाक पळोवंक गेल्लीं शेजारा. फाटीं येताना हांव पांय निसरून पडलीं आनी म्हज्या पांयाक नीट करूंक जावना. त्या टायमार आमी एंत वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. त्या टायमार म्हजो इल्लोळान पांय नीट करूंक जालो आनी उठून उबा रावंक हांव शकलीं. आनी तशेंच दुखीचो पांय घेवन घरा येवन तेल पुसलें आनी हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. म्हजो पांय तिसरे दीस सोमा जालो. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हाडून दीन वाचतां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या मिसा वावरांत आमी सदांच तांच्या खातीर मागतल्या म्हणून बासयता. अर्गां तुका सुमिया जिजू, ओगळप तुका सुमिया जिजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.